पयलींच गिरायक उणें, वयल्यान हे म्हारगायेन तकलेर आनीक वजें घातलां। भाजी आनी हेर गजाली म्हारग जाल्ल्यान जेवणा फाटल्यान कसलोच फायदो जायना। म्हारगाये वांगडा उणो जावपी पर्यटकांचो आंकडो आनीक हुसक्यांत घालता। हें जर अशेंच चलत रावलें जाल्यार जेवणाचे दर वाडोवपा फाटल्यान आमकां दुसरो पर्याय ना, अशें रेस्टॉरंट आनी शेक धन्यांनी सांगलें। नमस्कार, भांगरभूंयच्या डिजिटल रिपोर्टांत तुमकां सगळ्यांक येवकार। सध्या बाजारांत कांदे, टमाटां, बटाट आनी हेर भाजयां सयत कड्डणाचे दर लेगीत बरेंच तेंगशेर पावल्यात। ही म्हारगाय रेस्टॉरंट आनी शेक धन्यांक बसल्या। वस्तू म्हारग जायत आसात, पूण जेवणाचे दर तशेंच आसा, देखून फायदो काडपाक आमकां मेळना, अशें वेवसायीक सांगतात। हे विशीं उलयतना अखिल गोंय हॉटेल आनी रेस्टॉरंट धनी संघटनेचे अध्यक्ष गौरीश दोण हांणी सांगलें, गोंयांत पर्यटकांचो आंकडो उणो आसा आनी वयल्यान म्हारगायेन आमकां नाका पुरो करून सोडला। भाजये वांगडा कड्डणूय म्हारग जायत आसा। फुडाराक विमानाचें इंधनूय म्हारग जावपाचें आसा। तामिळनाडू, पोंडुचेरी वाठारांत चक्रीवादळ आयिल्ल्या कारणान पर्यटक येवपाचे उणे जाल्यात। खुबश्या विमानांचें वेळापत्रक बदल्लां आनी कांय विमानां रद्द लेगीत जाल्यात। उणो जावपी पर्यटकांचो आंकडो आनी म्हारगाय हे खातीर आमचे मुखार कठीण परिस्थिती जावन रावल्या, अशें दोण हांणी सांगलें। आमी 2 दिसां खातीर मेन्यू वाडोवपाक शकनात आनी कशेय तरी पाशियेंस काडचे पडटात, पूण हें जर चालूच उरलें जाल्यार आमकां फुडलो निर्णय घेवचो पडटलो। लुकसाण सोंसपाक मनशाची एक मर्यादा आसता। 8 ते 10 दिसां भितर परिस्थिती जाग्यार येतली आनी वेवसाय परतून बरे भशेन चालीक लागतलो अशी आस्त धरून आमी आसात, अशें दोण हांणी सांगलें। पयलीं 5 ते 10 रुपयान भाजी वाडटाली तेन्ना फरक पडनासलो, पूण आतां गिरायक जायना। मेन्यूवेले दर सगळे कॉम्प्युटरायज्ड आनी हेर डिलिव्हरी कंपनी बरोबर कबलात केल्ली आसता, पूण जेवणा फाटलें मार्जीन देंवल्या। पयलीं 15 रुपया फायदो जातालो, आतां 8 ते 10 रुपया जाता। जर 8 दिसां भितर परिस्थिती जाग्यार पडना जाल्यार दर आमकां वाडोवचेंच पडटलें, अशें दोण म्हणटात। पारंपारीक शेक धनी संघटनेचे अध्यक्ष मॅन्युएल कार्दोज हांकां संपर्क केले उपरांत तांणी सांगलें, तांचो वेवसाय तसो उठूंक ना। फक्त दिवाळेक बरोच वेवसाय जाल्लो, पूण आतां फाटले 8 दीस वेवसाय थंड पडला। धंदो सामकोच बारीक जाता, पूण फायदो कांयच जायना। म्हारगाय वाडत आसा, पूण आमचो मेन्यू केन्नाच वाडना, देखून जो पयसो येता तो बाजारांत घालचो पडटा। शेकांनी लेगीत लोक ना, हे खातीर आमचे मुखार कठीण परिस्थिती उबी जावन रावल्या, अशी कागाळ कार्दोज हांणी केली। आदीं सोऱ्याचे ठोक दर केन्नाय 5 वर्सांनी वाडटाले, पूण आतां हे दर दर वर्सा वाडटात। पयलीं शेक म्हारग म्हणटाले, पूण आतां रेस्टॉरंटाचे दर शेका परस म्हारग जाल्यात। हाचें कारण म्हणल्यार रेस्टॉरंटाकूय म्हारगायेची किट्ट बसल्या आनी शेकां मदीं चड सर्त लागल्या। शेकां फक्त नुस्त्यांचेर फायदो काडटात। दर्यादेगेर बाजार भावान आमकां नुस्तें घेवपाक मेळना। नुस्त्याचे दर आमकां बदलपाक मेळटात, पूण हेर खाणांचे दर आमकां तशेंच दवरचे पडटात। पूण दर्यादेगेर नुस्तें खावपी पर्यटक मेळपाक सामकें कठीण, अशें कार्दोज हांणी म्हणलें। तर अशाच खबरां खातीर भांगरभूंयक एक्स आनी फेसबुकार फॉलो करात। आमचो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात आनी www.bhangarbuy.com हे वेबसायटीक भेट दियात।